आम्ही ब्लड डोनेशन कॅम्प आमचो गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान वा सेकंड इयर आमचे आमी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तेंच्या वांगडा एसोसिएशन करून आमी दवरिल्लो आसा. आनी आमी एक दवरपाचें कारण म्हणल्यार कितें, आमचे भुरगे सगळे आमी पळयतात सगळे अशे हॉस्पिटलांनी आनी बाकीचे इतर आस्थापनांनी सगळे डिप्लॉय केल्ले आसतात आनी आमी ते सगळे पळयतात क्लोजली. जशे ब्लडा खातीर सदांच टंचाई आसता, लोकांक ब्लड डोनेशन म्हणल्यार ब्लड मेळना आनी त्या टायमार तांकां कार्ड सोडचें पडटा. म्हणून ही आमचे भितर आमी एक केल्लें आसा, कित्याक एक कार्य हे सदांच ब्लड डोनेशनाचें सगळ्यांक युजफूल ठरता. आनी आमचे भुरगे सगळे फिजिकली फिट आशिल्ले भुरगे, म्हणून तांकां दिवपाक कांयच हें ना. आनी आयज आमी पळयलें हांगा कितलेशे जे न्यू डोनर्स आशिल्ले तेय प्रोत्साहीत जाल्ले आसा. कितें ह्या भुरग्यां भितर कितें कोणाक ब्लड डोनेशनाक वचपाचें पार्टिसिपेट जावपाचें हें जायना. थोडेच जे भुरगे आसतात जे युजली कंटिन्युअस एक रुटिनान दीत आसतात. सो तुम्ही लास्ट एक 3-4 महिन्या फाटल्यान तेन्नाय तुम्ही एक ब्लड डोनेशन कॅम्प दवरता. सो आता तुम्ही अशे महिने कितले म्हयन्यान तुम्ही दवरतात? ना तो आमी एक तो आमचे सोशल कार्य आसा, म्हणल्यार आमचे ते सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसा केप्यां, थंय आमी जेन्ना इनिशिएटीव 2023 जेन्ना हांव प्रेसिडेंट आशिल्लो थंय, तेन्ना एक तो ब्लड डोनेशन कॅम्प आमी मोठ्या प्रमाणान आयोजीत केलो. म्हळ्यार तेका आयज स्वरूप तेका वेगळे तरेचें जाल्लें आसा. हेज्या प्लॅटफॉर्माचेर 400 ब्लड डोनर्स एका हेतूर भितर पंडाला भितर सगळे ब्लड डोनर्स येतात आनी तेका आमकां कांयच मेहनत करची पडना. इजी म्हणल्यार ऑनलायन प्रक्रिया आसता, त्या भशेन हें जाल्लें आसा. आनी होय आयज आयोजीत केल्ली आसा. हेजोय स्वरूप मोठ्या लेवलाचेर जातलो, कित्याक आयज आमी जे कॉर्पोरेशन आसा फाटीं आमचे, आनी दुसरो म्हाजो सहकारी आसा पांडुरंग पागी, तेणें काणकोण हितूर आयोजीत केल्लो आसा. अशें आतां आमकां आमचे नॉर्थ गोवा आमचें हें आसा, ऑफीस आसा HRDCच्या मेन, तेंच्यांनी सांगलां आमी एक नॉर्थ गोवाय आयोजीत करया म्हणून अशेंच आमचें एक हें आसता. म्हणल्यार खंय खंय अशें केलें आनी दुसऱ्यांनी प्रेरीत जावन करपाचें, हेंच आमचें एक ध्येय आसता. सो तुम्ही या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक ब्लड डोनेट करपाक तुम्ही लोकांक कितें मॅसेज दिवंक सोदता? आमी ब्लड डोनेशन दिवपाक आतां कशें आसा, म्हाका तरी दिसता कितले जाण जे ब्लड डोनर्स आसा दिवपाचे सगळ्यांकच इच्छा आसा, पूण सगळ्या लोकांक थोडें एक भंय आसता. म्हणल्यार आपूण दिवंक शकता काय ना, आपल्याक आनी कितें प्रॉब्लेम्स अशें जायत अशें दिसता, पूण तशें कांयच नासता. एकदां जर तूं ब्लड डोनेशन दिवपाक जर वॉलंटरी आयलो जाल्यार तूं रुटिनान नेक्स्ट एका फावट तूं दीत रावतलो. वर्सांतल्यान 2 किंवा 3 फावटी तरी दितलोच दितलो, ही म्हाका सारकी गॅरंटी आसा प्रत्येक अशें. आनी हे न्यू डोनर्सांनी अशें प्रेरीत जावन येवचें, ब्लड डोनेशन दिवचें अशें हांव सगळ्यांक अपील करता. म्हजें नांव भारत वेळीप, सेक्युरिटी गार्ड. आयज सरान आमकां सांगलें की आयज ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा म्हणून, तुमी बागी या म्हणून सांगलो. पयलीं केन्ना दिलें ना जाल्यार म्हाका मातशी भंय दिसताली. आयज सरान सांगलें की म्हाका मातशी भंय बी दिसता म्हणून. सरान म्हाका मातसो धीर दिलो येवन दी म्हणून, फस्ट टायम म्हणून. हांवें मागीर सरा सांगलें हांव येवन ट्राय करता म्हणून, दिता म्हणून सांगलें. मागीर आयज ब्लड डोनेशन दिल्लें आसा. म्हाका अजून कांय जावना, हांव आसा ओके आसा. आनी आतां लोकांक दुसऱ्याक बी सांगता हांव येवन दिल्यार बरें म्हणून तें, की म्हाका तर कांयच जालें ना, हांव ओके आसा. आनी एक सांगता की ब्लड डोनेशन दिल्ल्यार बरें. हांव बी लोकांक सांगता की ये आनी ब्लड डोनेशन दिया म्हणून. आतां आमी तें लोकांक पावता, लोकांक मुखार बी पावता. ताका लागून तेमकां एक सगळ्या मॅसेज घालता की कोणाच्यान जाता पळय तेंच्यांनी येवन ब्लड डोनेट करा. सगळ्या मुखार कोण गरीब आसा कोण आसा तें सगळ्या मुखार पावतलें. आनी देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.